नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्य वेंचणूक आयोगान 28 एप्रिलाक ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक घेवपाची घोशणा केल्या. हवामान खात्याच्या गोंय वेधशाळेन फुडलो एक सप्तक उश्णतेच्या ल्हाराची शक्यताय नाशिल्ल्याचो अंदाज उक्तायला. दाबोळी खंडणी प्रकरणांत 2 पुलिसांक निलंबीत केल्यात जाल्यार हेर दोगांक अटक केल्या. गोमंत विद्या निकेतना वतीन नामनेचे समाज वावुरपी डॉक्टर दत्ताराम देसाय हांकां केशव अनंत नायक यादस्तीक समाजसेवक पुरस्कार जाहीर केला. आतां पुराय खबरो. राज्य वेंचणूक आयोगान 28 एप्रिलाक ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक घेवपाची घोशणा केली. ही वेंचणूक बॅलेट पेपराचेर जातली. तशेंच वेंचणूक पक्षीय पावंड्यार जावची ना अशें स्पश्ट केलें. ताळगांव पंचायत 11 प्रभागांची, हातूंतले 5 प्रभाग सामान्य वर्गा खातीर उक्ते दवरल्यात. जाल्यार प्रभाग 1 हेर मागासवर्गीयां खातीर, प्रभाग 5 अनुसूचित जमातीं खातीर, जाल्यार 3, 4, 6 आनी 9 बायलां खातीर राखून दवरल्यात. उमेदवाराक चडांत चड 40,000 रुपया मेरेन खर्चाची मर्यादा निश्चित केल्या. उमेदवारी अर्ज सादर करपाचो काळ 8 ते 18 एप्रील मजगतीं आसा. अर्जांची छाननी 19 एप्रिलाक, अर्ज फाटीं घेवपाचो दीस 20 एप्रिलाक, मतदान 28 एप्रिलाक आनी निकाल 29 एप्रिलाक जाहीर करतले अशें सांगलां. वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांक जिल्लो वेंचणूक अधिकारी म्हणून नियुक्त केल्या, जाल्यार तिसवाडी मामलेदारांक वेंचणूक अधिकारी म्हणून नियुक्त केल्या. तांकां सहाय्यक वेंचणूक अधिकारी म्हणून मामलेदार कार्यालयाचे कारकून मजत करतले. तिसवाडीचे उपजिल्लोधिकारी भगवंत करमळी हे मुखेल निरीक्षक म्हणून काम पळयतले, जाल्यार सूर्यकांत नायक खर्चाचेर नदर दवरतले. हवामान खात्याच्या गोंय वेधशाळेन फुडलो एक सप्तक उश्णतेच्या ल्हाराची शक्यताय नाशिल्ल्याचो अंदाज उक्तायला. हे आदी केंद्रान एप्रील ते जून मजगतीं राज्यांत 2 दीस उश्णतेचे ल्हार येवपाची शक्यताय उक्तायिल्ली. ब्रेस्तारा पणजी शारांतले चडांत चड तापमान 33 अंश जाल्यार मुरगांवचे चडांत चड तापमान 32.9 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद वेधशाळे कडेन जाल्यात. तशेंच 5 ते 11 एप्रील मजगतीं चडांत चड तापमानात 0 ते 2 अंशांनी वाड जावपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. फुडले 7 दीस उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांनी चडांत चड तापमान 32 ते 34 अंश सेल्सियस उरपाची शक्यताय आसा. तशेंच ह्या 7 दिसांत चडांत चड तापमानात चड व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना. गोंया सारक्या दर्यादेग वाठारांत चडांत चड तापमान 37 अंश वा ताचेर वयर गेल्यार उश्णतेचे ल्हार आशिल्ल्याचें जाहीर करतात, अशें गोंय हवामान विभागान स्पश्ट केलां. ह्या शिवाय चडांत चड तापमानात सामान्य चडांत चड तापमाना परस 4.5 ते 6.4 अंशांनी वाडलें तर उश्णतेचे ल्हार अशें म्हणटात. तापमान 6.4 परस चड वाडलें जाल्यार ताका खर उश्णतेचे ल्हार अशें म्हणटात. देशाच्या पठारी वाठारांनी चडांत चड तापमान 40 अंशाचेर जाल्यार दोंगराळ वाठारांनी तापमान 30 अंशाचेर गेल्यार उश्णतेचे ल्हार म्हणून जाहीर करतात. मजगतीं गोंयांत 8, 9 आनी 10 एप्रिलाक दोनूय जिल्ल्यांनी बारीक पावसाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या, जाल्यार 11 ते 13 एप्रील मजगतीं दर्यो खवळपाची शक्यताय आसून नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यांत देंवचे न्हय अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. मार्च 2024 म्हयन्यांत गोंय राज्याची जीएसटी येणावळ 565 कोटी रुपया इतली जाल्या. मार्च 2023 वर्साच्या जीएसटी येणावळीच्या तुळेंत ही येणावळ 10% चड आसा. पोरूची जीएसटी येणावळ 515 कोटी रुपया आशिल्ली. 2022-23 वर्साच्या एप्रील-मार्च काळा खातीर गोंय राज्याचो आयजीएसटीचो एसजीएसटी आनी एसजीएसटी वांटो 2,532 कोटी रुपया इतलो आसा. देशभरांत मार्च 2024 वर्साच्या जीएसटी येणावळींत आतां मेरेनची ही दुसरी सगळ्यांत व्हड वाड आसा. ही येणावळ 1.78 लाख कोटी रुपया इतली जाल्या. दर वर्सा सुमार 11.5% वाड ही जाता. देशांतर्गत वेव्हारांतल्यान जीएसटी वसुलींत 17.6% म्हत्वाची वाड जाल्ल्यान ही वाड नोंद जाल्या. मार्च 2024 वर्सा निव्वळ जीएसटी येणावळ 1.65 लाख कोटी रुपया जाल्या, जी फाटल्या वर्साच्या त्याच काळाच्या तुळेन 18.4% चड आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. दाबोळी हांगा दिल्लीच्या 2 व्यावसायिकांक रातच्या वेळार आडावन तांचे कडल्यान 16 लाखांची खंडणी वसूल करपाच्या प्रकरणात आयज वास्को रेल्वे पुलीस स्थानकात काम करपी हवालदार विनायक कळंगुटकार आनी वास्को पुलीस स्थानकाचेर काम करपी पुलीस शिपाय आनंद नायक हांकां सेवेत घाळपणा केल्ल्याचो आरोप दवरून दक्षिण गोंयची पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी निलंबीत केल्ल्याचो आदेश जाहीर केला. ह्याच प्रकरणात आयज वेर्णा पुलिसांनी केशव खाणवेकार आनी चंदन यादव ह्या दोगांक अटक केल्या. काल ह्या प्रकरणात वेर्णा पुलिसांनी मुरगांव भरारी पथकाचे अधिकारी अनिरुद्ध पवार आनी नितेश नायक ह्या दोगांक अटक केल्ली. ह्या दोगांयनी 31 मार्च ह्या दिसा रातच्या वेळार दिल्लीच्या 2 व्यावसायिकांक आडावन तांचे कडल्यान 16 लाख रुपया जप्त केल्ले. ह्या वेळार तांणी आपूण आयकर खात्याचे अधिकारी अशी फटीची वळख दाखयल्ली. ह्या दोगांयकूय काल दक्षिण गोंयचे जिल्लो अधिकारी आश्विन चंद्रो हांणी सेवेंतल्यान निलंबीत केल्ले. मडगांवची सगळ्यांत पोरणी सामाजीक संस्था आशिल्ल्या गोमंत विद्या निकेतन हे संस्थेचो 112वो वर्सुकी सुवाळो 14 एप्रिलाक जातलो. ह्या दिसा 3 मानेस्तांक आनी एका संस्थेक सामाजीक पुरस्कार दितले. हातूंत मानाचो असो केशव अनंत नायक यादस्तीक समाजसेवक पुरस्कार गोंयांतले नामनेचे समाज वावुरपी डॉक्टर दत्ताराम देसाय हांकां जाहीर जाला. बायलांची तस्करी आडावपा खातीर फाटल्या 3 दशकां सावन गोंयांत वावुरपी वास्कोच्या अर्ज हे संस्थेक सामाजीक वावरा खातीर दिवपी काशीनाथ दामोदर नायक स्मृती सामाजीक कृतज्ञताय पुरस्कार जाहीर केला. कविवर्य दामोदर अच्युत कारे स्मृती गोमंत देवी पुरस्कार कवी हेमंत जोगळेकार हांकां जाल्यार बायल उद्देजिके खातीर दिवपी पिरुबाय दलाल स्मृती स्वयंसिद्धा पुरस्कार संध्या मोपकार हांकां जाहीर केला. 14 एप्रिलाक सांजवेळा 5:30 वरांचेर जावपी कार्यावळींत अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष डॉक्टर रवींद्र शोभणे हांचे हस्तुकीं ह्या पुरस्कारांचें वांटप करतले अशें संस्थेन कळीत केलां. लोकसभा वेंचणुकेक लागून राज्यांत आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान सगळ्या बेकायदेशीर गजालींचेर खर नदर दवरप चालू आसा. मुरगांव अबकारी विभागान दाबोळेच्या चिकळोणा बोगमाळो वाठारांतल्या एका हॉटेलांत बुधवारा रातीं बेकायदेशीर सोरो जप्त केलो. परवानगी बगर सोरो विकतना घाल्ल्या छाप्या वेळार मुरगांव म्हाल भरारी पंगड हाजीर आशिल्लो. ह्या छाप्यांत अबकारी विभागान सुमार 38,000 रुपयांच्यो देशी विदेशी सोऱ्याच्यो बाटल्यो जप्त केल्यो. लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर भरारी पंगड आनी राज्य अबकारी विभागान बेकायदेशीर सोऱ्याच्यो बाटल्यो व्हडा प्रमाणांत जप्त केल्यात. हो छापो मुरगांव अबकारी निरीक्षक देवेंद्र घाटे आनी मुरगांव भरारी पंगड मुखेली समीत नायक हांचे हाजेरींत घातलो. ह्या वेळार तांचे वांगडा अबकारी आनी भरारी पंगडांतले रमीज मुल्ला, मयूर गोकाणी, शब्बीर शेख हाजीर आशिल्ले. हाचे पयलीं वास्को पुलिसांनी दाबोळी जॉगर्स पार्क वाठारांत छापो घालून सोऱ्याच्यो बाटल्यो जप्त केल्ल्यो. नवे वर्स येवकार समिती म्हापशें हांचे वतीन 9 एप्रील ह्या दिसा भौशीक संवसार पाडवो म्हापशेच्या टॅक्सी स्थानकार मनयतले. अंदूचें हें 21वें वर्स आसा अशी म्हायती प्रशांत बर्वे हांणी दिली. काल बुधवारा आयोजीत केल्ले पत्रकार परिशदेंत समितीचे अध्यक्ष संजय वालावलकार, अनिल सामंत, नारायण शिंदे, अमय नाटेकार, अंदूचे उत्सव समितीचे अध्यक्ष महेश कोरगांवकार, सचिव भूषण गावडे आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. अध्यक्ष महेश कोरगांवकार हांणी कार्यावळीची म्हायती दितना सांगलें, संवसार पाडव्या निमतान फांतोडेर 5 वरांचेर वेगवेगळ्या प्रभागांतल्यान शोभायात्रांक सुरवात जातली. 5 वरांचेर श्री मारुती देवळा कुशीक सगळ्यो शोभायात्रा एकठांय येवन भव्य शोभायात्रेक सुरवात जातली आनी शाराक रेवाडो घालून टॅक्सी स्टँडार शोभायात्रेची सांगात जातली. ह्या वेळार वांटेकार जाल्ले पारंपारीक भेसांत तशेंच हातांत भगवे बावटे घेवन जाल्यार बायलां पंचायती घेवन आसतल्यो. तशेंच यात्रेत लेझीम पंगड आनी दिंडी पंगडा सयत ढोल पंगडांचो आस्पाव आसतलो. ह्या उत्सवांत लोकांनी व्हड संख्येन वांटेकार जावचें अशें आवाहन संस्थेन केलां. परत एक फावट मुखेल खबरो. राज्य वेंचणूक आयोगान 28 एप्रिलाक ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक घेवपाची घोशणा केल्या. हवामान खात्याच्या गोंय वेधशाळेन फुडलो 1 सप्तक उश्णतेच्या ल्हाराची शक्यताय नाशिल्ल्याचो अंदाज उक्तायला. दाबोळी खंडणी प्रकरणांत 2 पुलिसांक निलंबीत केल्यात.
जाल्यार हेर दोगांक अटक केल्या. गोमंत विद्या निकेतना वतीन नामनेचे समाज वावुरपी डॉक्टर दत्ताराम देसाय हांकां केशव अनंत नायक यादस्तीक समाजसेवक पुरस्कार जाहीर केला. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.